वयता पयलो दीस आसा आमचो वोट टेकिंगाचो आनी खूब बरें दिसता. खूब रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. गोंयची अख्खी गोंयचो भार आसा, पार्टीचो भार आसा, जावं आमच्या सानंद्र मतदारसंघाचो भार आसा आनी हो बरे भशेन फुडें व्हरपाक जाय. आनी जें काम आसतलें तें तशेंच उरतलें आमचें जें पयलू आमी करताले तशेंच फुडेंय काम तशेंच उरतलें. Some parties have been started saying that RG has been a spoiler and ताका लागून आमचे थोडे सीट चल्ले. How would you comment? RG इज नॉट अ स्पॉयलर. RG आमची अस्तित्व राखपाक लागून भायर सरल्या, गोंयकारांचें अस्तित्व राखपाक भायर सरल्या. आमी कोणाक स्पॉयल करपाक येवना. तशें स्पॉयलर म्हटल्यार नाल्यार थर्ड लार्जस्ट जी पार्टी आसा ती RG जावची ना इन द फर्स्ट अटेम्प्ट. जाल्यार दुसरी पॉलिटिकल पार्टी आयज भियाल्ली आसा. तांकां दिसता की खंय ना खंय तेंचो अस्तित्व धोक्यान आसा. खंयची पॉलिटिकल पार्टी आसूं तेंचे आयज खंय भियात पडलेलो. कित्याक फुडली जो इलेक्शन आसतलें तितून खंय ना खंय जो आमचो वोट शेअर आसा तो तांकां हर्डल जावपाचो आसा आनी भियात पडलेले आसा. थोडे जाण म्हणटा की RG आतां आमदार येयला बट हाऊ वी वील पिक अप द इश्यूज हे इश्यूज तेच कायम उरतले उलयला पूण ते मागीर he will be slow. ना इश्यूज तेच उरतले आनी खुबशे इश्यूज पासून येयले इन बिटवीन खुबशे इश्यूज येयले नाल्यार तेवूय घेतले आनी ग्रासरूट लेवलाचेर जे RGचे ऑलरेडी काम चालू आसा, ऑलरेडी काम केल्लें आसा तेजेर आमी भर दितले आनी जे आमी पळयल्ले आसा गांवांनी आमी म्हणिना सानंद्रेनूच न्हू आख्खे गोंयभरान कितलेशे इश्यूज आसा ते आमी इश्यू घेवन फुडें वयतले आनी लोकांचो जो गोंयकारांचो विचार आसा तो मांडटले एसेंब्लीन आनी एक वॉयस दितले जी वॉयस आजून पर्यंत त्या लेवलाचेर पावोंक ना ती वॉयस आमी एसेंब्लीन पावयतले. पोगो बील आमचे पयले जेन्ना एसेंब्ली सेशन नॉट बजेट जे प्रॉपर एसेंब्ली सेशन आसा पळय तेन्ना प्रायवेट मेंबर बील म्हणून प्रोड्यूस करताले. बट देर आर मेनी फ्लॉज. आयज एक न्यूज रिपोर्ट येयलो आसा बिकॉज देर आर मेनी फ्लॉज इन दॅट पोगो बील. सो हाऊ वूड यू टेक्निकली करेक्ट दॅट? वूड यू करेक्ट इट? सो ऑलरेडी आमी तेजेर ऑलरेडी आमचे चालू आसा जे लिगल एडवायजरी जी सगळे आसा ते घालपाचें आसा. ऑलरेडी आमी तेजेर ऑलरेडी रेडी केल्लें आसा बट आमी तेजेर परत आमी बसका घेतली. आमची जी कोर्ट टीम आसा ती बसका घेतली आनी तेजेर आमी विरेश तुम्ही म्हटलं की तुझी थर्ड लार्जस्ट असे म्हणून सो तुम्ही आधी पुढे पंचायत इलेक्शन ताका कंटेस्ट करतले. या आमी ऑब्वियसली आमी पंचायत इलेक्शनाक कंटेस्ट करतले. आमचें जें काम आसा तें ऑलरेडी चालू आसा. ऑलरेडी काम चालू जाल्लें आसा आनी पंचायत इलेक्शनाक जाते तितले बेगीन आमी जे आमचे पॅनल बी वचोवपाचें आसा ते बसयतले. थँक्यू. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो एक क्रांतिकारी आमदार, क्रांतिकारी एक MLA एसेंब्लीन पावलो म्हणून ज्या पोगो बिलाक लागून आमी कंटिन्युअस फायट करीत आसा ते पोगो बील फायनली आमकां एसेंब्लीन घालपाक मेळटले. गोंयकारांचे जे मुद्दे आसा, आमच्या जमनीचो प्रश्न जालो, आमच्या नोकरेचो प्रश्न जालो, आमच्या धंद्याचो प्रश्न जालो, आमच्या गोंयच्या आयडेंटिटीचो प्रश्न जालो आनी जावं हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स जे गोंय आयज सामके काबार करूंक उठला त्या सगळ्यांचेर आमी विशय मांडटले. आमी पॉलिसीज करतले, पॉलिसीज मांडटले, बिलां टेबल करतले. सो आनी हे जे आयज बाकीचे जे 39 आसात भितर तांकांय आमी कामाक लायतले. अशें इजिली सोडपाचें ना. एक आमदार आमचो गेला डजंट मीन की आमी खंय तरी वीक पडला. आमी दिसान दीस स्ट्रॉंग जायत आसा. दिसान दीस लोक ह्या चळवळीन जॉयन जाता आनी आमी खूब हॅपी आहा. थँक्यू. हांव विरेश मुकेश बोरकर गोंय राज्य विधानसभेचो सभासद म्हणून निवडून आयला पण देवाच्या नांवान सपूत घेता. सांगता की हांव कायद्यान थारायिल्ल्या भारताच्या घटनेचेर विश्वास दवरतलो आनी भारताचे सार्वभौमत्व आनी भारताचे एकवट राखून दवरतलो आनी जे कर्तव्य आतां म्हाका लागू जाला तें खरेपणान पुरे करतलो. श्री राजेश फळदेसाय.